सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बरो गुजारा सकाळी पावला कैता उन्हायला बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बरो गुजारा क्लिंटन बीना आणि हांगासर जमलेल्या सर मोगाच्यानो आज देवान केल्लें वर्तें असर्य नियाळण ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवचें हें वर्तें पवित्र सभेतय मान बागोवचें तसलें वर्तें एक संस्कार वर्तो हे संस्कार आज आमी हांगासर दिवंक येता आसतना देवान केल्लें हें वर्तें बेसांव आशिर्वाद आमी मानून घेवन ताका आमी अर्घन दिता क्लिंटन आनी बिनाच्या कुटुंबा जिवितांत देवान हें बाळ तांकां फावो केलां आनी आज ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिता आसतना हें भुरगें देवाचें भुरगें जावन तें माखलेलें जातलें आनी पवित्र सभेचें एक वर्तो सांदो जावन जियोवच्याक वर्ती करपा ताका मेळटली आनी ह्या सर्व संतोशाच्या घडी आमी सांगाता मेळ्ळें वाचता देवाच्या हातांत हें भुरगें समर्पीत करता आसतना देवाचें वर्तें योजन ह्या भुरग्याक संपूर्ण ती जारी जावं दी म्हूण आमच्या समेसाचें मागणें जावं दी तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दितात एडन जॉन एरन एडन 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 जोहान तुमी देवाच्या पवित्र सभे कडेन एडन जोहाना कितें मागतात पवित्र स्नान तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो बाबार्थान ताका ल्हान व्हड करूंक अशें ताणें देवाची आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेले प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी तुमी बऱ्या रितीन समजतात आमी समजता मदून मदून तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवच्याक तूं तयार आसाय पळय हांव तयार आसा फादर लोहित तुमचो क्लासमेट तांचे सगळे आज आमी संतोश पावता आसतना एडन जोहानाक सगळी क्रिस्ती परजा संतोशान स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव आनी फादर लोहित तशेंच उपरांत आवय बापूय पदन मदन कुर्साची कुरू काडन तुका क्रिस्ताक आमच्या सोडवंदराक समर्पिता आनी देवाची वर्ती बेसावां तुजेर आमी मागता एक कुटुंब जावन बापा आमी जोडल्या एका स्थळ्यार तुका गितां गाता एका स्थळार तुजो मोग करता एकोण जीव करता पवित्र आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं So
कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान रंगता एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान रंगता. मोगाळ भावा भयणीनो, पवित्र स्नान घेतलेल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापयक पदर मदोरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळतो मागया. सोम्या, तुज्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र स्नानान ताका मेळोवंक दया कर म्हूण तुजे कडेन मागता आयकमकां. तुजे कडेन मागता आयकमकां. पवित्र स्नाना आनी तिरोवणे वरवीं ताणें विश्वासपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवार्थेची साक्षी जावंक आदार दी म्हूण तुजे कडेन मागता आयकमकां. तें भाग्यवंतपणी जियोवन सर्गीचो संतोष भोगूंक फावो म्हूण तुजे कडेन मागता आयकमकां. त्या भुरग्याक ताची आवय बापय आनी मदर भावार्थाची परजळीत देख जावशी कर म्हूण तुजे कडेन मागता आयकमकां. ताचें कुटांब सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हूण तुजे कडेन मागता आयकमकां. पवित्र स्नानाची कृपा सुमेस्ताती जिवी कर म्हूण तुजे कडेन मागता आयकमकां. संत भक्ताची मजत आमी मागया. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आमा बसून विनंती कर. भाग्यवंत जुजे आमा बसून विनंती कर. भाग्यवंत स्नानीक जुवांव बाप्तिस्ता आमा बसून विनंती कर. भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो आमा बसून विनंती कर. सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतानो आमा बसून विनंती करात. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशाक काळो कंतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडून तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो. आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतले सोडय. तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्रोत्म ताचे थंय बिडार करूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. क्रिस्ता सोडवंदराच्या नांवान तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं, जो जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, सर पदवेदार देव उदकान आनी पवित्रत्म्यान ह्या भुरग्याक नवो जीव दिव म्हूण आमी मागुया. देवा, तुजे नादिस्ते पदवेन संस्काराच्या कुणा वरवीं तूं विस्मिता करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां. देवा, संवसाराच्या सुरवेर सयत पवित्रांची सकत उदकाक लाबोशी करूंक तुजो पवित्रोत्म उदकाचेर वसतलो. देवा, बुडतेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें. अशें एकाच दिसांनी त्याच आगुणी जिविताचो नाश करून सुगुणी जिविताक आराम दिलो. देवा, अब्राहमाचे संततेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय बी जायनासतना उतरून फरावाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें परजेक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलो. देवा, पवित्र स्नान जातार जुवांव तुज्या पुताक जॉर्दानीच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्रत्म्यान ताका मागलो. तो खुर्सार उमकळटना आपल्या कडवळांतले रक्ता सयत उदक वावशें केलें आनी आपल्या पुनर्जिवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली: वसात आनी सगळ्या परसांक म्हजें शिस्त करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात. तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जर तिका उक्ती कर. तुज्या सारक्या सोरसलेल्या मनशान पोरण्या मेळेपणांतलो नितळ जावन उदका आनी पवित्रत्म्यान नवें जिवीत घेवच्याक पवित्रोत्म हें उदक तुज्या पुताचे कृपेन भरूं. बापा, ह्या उदकाचे जरीन तुज्या पवित्रत्म्याची सकत भरपूर देवो म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. अशें सगळीं पवित्र स्नानान क्रिस्तासोवें मरोन निकेपिल्यांत ती नव्या जिवितान क्रिस्तासोवें पुनर्जिवंत जावं. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकावीण ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करात
फाताक सोडात पवित्र सभेचो भवार्थ जेजू क्रिस्तांतय उसारात त्याच भवार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या करण्यांक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत म्हणटात जेजू क्रिस्त ताचो एकलो सुपूत अंकवार मरयेंतान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसले ताका निके पिलो तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सत म्हणटात पवित्रत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत म्हणटात हो आमचो भवार्थ होसो पवित्र सभेचो भवार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्त सोवें आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भवार्थान एडन जोहानान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा एडन जोहान हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देवान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतलें सोडयलां उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपले पवित्र पर्जेन तुका स्वागत केला जेजूक ताणें याजाक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलोलो तशें आतां जेजूचो जिवो सांदो तूं जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुका मेळच्याक तसो बाप तुका सोडवणेच्या तेलान मागता एडन जोहान तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय ही दोवी नेसाण तुजे क्रिस्ती वडविकेची बैली कुणा जावं ती तुज्या सैर्या धैर्याच्या शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान ससनाच्या जिविताक पावोवंक पर्यंत निर्मळ सांबाळ्ळो घेयात क्रिस्ताचो उजवाड आवय बापानो आनी पदोर मदोरनीनो हो उजवाड सदांच जळतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यान ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला सोमी येता तेन्ना सर्गींच्या राजान सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडच्याक उजवाडाचे भुरगे कशें ते सदांच चलो आनी भवार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळूं सोमया जेजून बेऱ्यांक कान दिले आनी मोनयांक जीब दिली तशेंच तुकाय देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपले उतार आयकून घेवंक आनी भवार्थ उसारूंक तो फावो करूंक क्रिस्तांतय पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्तान नेसल्यांत जय जय सर्वेस्पराक इश्टानो ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें पवित्र तेलाचे माखणेन पवित्रत्म्याची भरती तें घेतलें क्रिस्त प्रसादान वेदेशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान ते वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेंत देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतलें आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान सोमयान शिकयलेलें प्रार्थन बराबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्व्यार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आंबोशिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन सर पदवेदार देव अंकवार मरियेचो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बरोवशाचो परजळ घालूं तांकां संतोशान भरता ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालूं ती आतां भुरग्याच्या देन्या पासत देवाचे उपकार आठयता तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिन वाचूं ससनाच्या ससनाक क्रिस्ता आमच्या सोमयातय आमेन सर पदवेदार देव सैंबाच्या आनी सैंबावर्त्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापयचेर आपलो आशिर्वाद घालूं तो आपले पत्नी सांगता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भवार्थाचो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्ता आमच्या सोमयातय आमेन
सर पदवेदार देव उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं ससनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भावार्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालून ती सदांच आनी सर्वांतय आपले पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवं क्रिस्ता आमच्या सोमयातय आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. मरिये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सगे उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्नान वार सुखा दुखान माय तुजो आदर मागता. विघ्नान वार सुखा दुखान माय तुजो आदर मागता. मरिये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सगे उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं मोगाळ पुता सोवे आमकां मेळ्ळे आशिर्वाद दी आमकां. Into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young, it doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me भुरग्याक पाळण्यांत दवरच्या सबित्त कार्यांत जमलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगाच्या आनी मानाच्या सयऱ्यांक गांवांत पयशिल्ल्यांक काळजांत लागलेल्या अरियेकल्यांक संगी आमच्या कुटुंबाच्या पद्राबांक एक संतोश भरी दीस आनी बागी दनपार हांव तुमकां मागतां. अरिये काका जारी जोड्याक देवान दिवचें एक वर्ती इनाम खाणीक दिर्वे या दायज आस्ती अग्रेस्त खाय जावन आसा भुरग्याचें देणें. जेन्ना आवय बापूय भुरग्याच्या येण्याक राखून रावता आनी भुरगें जल्मातना आवय बापूयक जावंचो संतोश वेगळोच आनी वर्णक जायना तसलो. वय मोगाचेनो क्लिंटन आनी बिना मनशाक देवान 2 वर्सां पयलें लग्नाच्या बांदान एक केल्लें कुटुंबाच्या विताच्या मिसावांक देवान तांकां आपयिल्लें विसरलें. देवान तांच्या काजाऱ्या जिवितांत जायतीं आशिर्वादां वतल्यान लग्नान जिवितांचें नंदन केलां आनी असो फळ जावन एका सबित्त चरख्या भुरग्याक देवान तांकां काणीक इनाम आस्ती अग्रेस्त काय जावन दिल्या
आनी भुरग्याच्या येण्यान आवय बापाय संतोष पावली आमकां तांणी खबर दिली आमी भुरग्याच्या वडिलांक उल्हासिल्लें बरें मागलें आनी आज तीच आवय बापाय तांच्या बाळाक घेवन आज यास देवाच्या मायक समर्पीत केल्ल्या मोगारनाडच्या देव तेंपलाक आयली आमी सांगाता मेळ्ळ्या भुरग्याक पयलो सक्रामेंत पवित्रान दिवच्याक भुरग्या ते साली बदलावण सभा रितींची आमकां कळीत आसा पवित्रान घेता आसतना भुरग्यां पयल्यान ताचें सैबाचें पताक जोडून वेता पवित्र सभेक नवो संदेश जावन तें भरती जाता क्रिस्ताक तें न्हेसता क्रिस्ताच्या रायपणान प्रभातपणान आनी येजाकपणान तें वांटेली जाता आनी हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळ्या पवित्र सभेक नवो संदेश जावन भरती जाल्ल्या त्या बाळाक आमी उल्हास पटोवच्याक आनी आमच्या रिती रिवाजी प्रमाणे भुरग्याक पाळण्यांत दवरच्याक तर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक आपण दिल्ल्या कुटुंबातर्फे मोगाचो येवकार मागता वय मोगाचें नांव भुरग्याक घेवन भुरग्याची आवय बापाय थंयसर आसात उबी संगीतांची वडिलां तांकां सांगात दिवन आसात गळायकेच्या संतोष पावया बसले कडेन तावन भुरग्याच्या आवय बापायक वडिलांक मोगा आनी मानान ह्या वेदीक आमी स्वागत करया. मोगाचें क्लिंटन आनी बीना हांगासर आसा तांच्या बाळा संगे व्हरतो संतोष तांकां आज हांगासर आसल्या आमा सर्वां पैकी व्हरत्या संतोषान सिंग ही जावन आसात कित्याक भुरग्याच्या येण्याक ती राखून रावल्ली भुरग्याच्या देण्या खातीर त्या देवाक तांणी उलो मारलो आनी देवान तांचे मागणें आयकलें 2 वर्सांनी एका सबित्त चरख्या भुरग्याक देवान ह्या जोड्याक इनाम काणीक जावन दिलां आनी आज तो संभ्रम आमी चलयता पयल्यान आसा हांगासर बिना भुरग्याची मम्मी शाबास तुका अभिनंदन तुका उल्हास तुका परबी तुका एकाच कारणा खातीर ह्या भुरग्याक तुवें तुज्या गर्भांत जागो दिल्लोय हे भुरगें म्हाका जाय म्हण तुवें स्विकार केल्लें 9 म्हयने वयलें जतन घेतली जागृतकाय सांबाळ्ळी आनी एका सबित्त बाळाक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवंक तुवें फावो केलें आवयपणाचें देणें तें वर्तें तें तुवें आपर बायन सबयलाय देखून तुज्या आवयपणाच्या त्या वर्त्या मिसावांक आमी शाबास म्हणटा एक पटी घट्ट तळ्यास आवाज उठोवया बिनाक आमी उल्हासिया आवय जावन ह्या भुरग्याक ताणें संवसाराचो उजवाड फावो केल्या भुरग्याक तिणें जल्म दिल्ल्याक आज हांगासर क्लिंटन पयले फावटी डॅडी जाला पप्पा म्हणून उलो करूंक तो फावो जाला कितलो संतोष ताका वय बापायच्या जाग्यार आसून कुटुंब सांबाळचें तें वर्तें काम तो करनासा कितें आसूं भुरग्याच्या डॅडीक आमी एक पोटी बापायच्या जाग्यार आसच्याक ताळयांचो आवाज दिवया उल्हास पटोवया. उडलताना उलयतना भुरग्याचें नांव हांवें उल्लेख केल्लें ना पत्राबान विचारलें वॉल लायतना कितें नांव दवरता तुमच्या भुरग्याक आपोवच्याक आनी तें नांव भायल्यान थंयसर आमकां वाचूंक मेळ्ळां हांगासर तें आसा तें आमकां पडून वचूंक ना भुरग्याच्या डॅडीनीच ताच्या तोंडांत तें सांगलें तर आयकूंक आमकां खुशी आसा कितें म्हणटात तुमी वय मो वय आतां भुरग्याचो डॅडी तांच्या भुरग्याक दवरलें नांव आमकां कळीत करता आयकूया भुरग्याचें सोबित्त नांव एडन जोहान लोबो एडन लोबो गेल्या कुटुंबाचो रायकुमार सोबित्त नांव आयकल्लीं आमी ओगे बसल्या घट्ट ताळयो भेटया भुरग्याच्या वडिलांक परत एक पटी उल्हास पटोवया मनाची बसका स्विकार करची मोगाचेनो आमचे सगळीं आसात कुटुंबाचो पद्र्या बाप सैमान लोबो पेरवय भुरग्याचे विकार भुरग्याक ते आसो वय मो आबणे आब हय पूण तरणाटे आसात कितें आसूं मोग दवरून आयल्यात भुरग्याक वॉल आयलां तांच्या आसरपणाक आमी थाळयो पेटोवन तांकां आमी स्वागत करया घट्ट ताळयांचो आवाज उलोवंक आसा थोड्यां कडेन उलयचेच पयल्यान उलयता भुरग्याची आब आनी व्हडली माय आसात
पेलमेंट मायके आसा लुईसाम एक पटी उबे रावा परबी तुमकां उल्हास तुमकां नात्रांचें अकावंट सुरू केलां जालीं नात्रांक दोगां पयल्यान नात आतां नातो अरे एकल्याक आमकां आशा आसा तुमकांय आसा आशा एक हांव विचारतां तुमी सांगची कितल्या जाणां नात्रां संगी खेळाचे इतल्या जाणां नात्रांक आमी पळयचे कांय तरी आशा आसा गे तांकां सोडलेलें हांव म्हणटा बारा गे पूण तुमची आशा तांकां सोडलेलें कितें आसूं देवान दिल्ली तांणी स्विकार केली नात्रां कितें आसूं तितले जाणां संगी तुमकां पळोवंक आशा तांची आशा देव सफळ करून दी आबाकाणी व्हडली मांग एक फावटी घट्ट ताळयो पेटोवन उल्हास पटोवया बसका घेवनची आसा हांगासर बेन्नाम आनी मेबलबाय आब आनी व्हडले माय जाल्यान पळयतना कळना तरणाटे आसात हांवें विचारलें मेबलबाय वयस म्हाका व्हडली माय म्हणून आपोवंक हांव फावोस जाली आनी तिका व्हडली माय म्हणून आपयत कित्याक आक्कान ती जाल्या पयलें अकावंट नातवा संगीत सुरू केला तुमकां कांय तरी आसा कितली नात्रां तांच्या कुशा प्रमाणे वय तेंच मागणें देव आयकतलो आबाकाणी व्हडली मांग एक फावटी घट्ट ताळयो पेटोवन उल्हास पटोवया बेक्यान बसका घेवची आनी हांगासर आसात आमच्या फिलोमेन मायची पप्पा आनी मम्मी आनी ती आसात लुईसाम आनी एवलीन माय एक फावटी उबे रावात भुरग्याक पणजो आनी पणजी समणे कितें म्हणटा मलगडी पणजोणे वय नात्रां जालीं पंतुरां जालीं दोगां जाणां पंतुरांक पळोवंक देवान तांकां फोव केला घट्ट आसा तरणाटी आसा कितें आसूं पणजो आनी पणजी जावन ह्या कार्यांत ती आसा खंडीत जावन तांकां आमी उल्हास पटोवंक जाय घट्ट ताळयांचो आवाज तांकां आमी दिवचो दयकान बसका घेवची आनी हांगासर आसा पदर मनोजर जाग्यार आमच्या डेल्विनाक आमी उल्हास पटोवया मोगाचेनो एका व्यक्तीक हांव उल्लेख करता स्वागत करच्याक संतोष पावता दुसरो कोणीय न्हय वाड्याचो गुरकार आनी फेड्रीक फुर्तादो सेवेंत संतोष पावचो वाडो बळवंत करच्याक एक मॅट मुखार दवरचो आनी तो आसा आनी पेड्ड्या एक फावटी उबें रावचें आजारपण दाखोवचें गुरकारामांक एक फावटी संतोशान घट्ट ताळयो पेटोवन ह्या कार्याक आमी स्वागत करया आनी वेळ आसा मागण्याचो आतां आमी सुरवात करचो वय मोगाचेनो एडन जॉन ह्या बाळाक देवान संवसाराक धाडला एक मिसांव दिवन आनी तें मिसांव कितल्या दिसांचें खंयच्या रितीचें आमी कोणीय नेना देव मात्र जाणा आनी त्या मिसांवान ह्या भुरग्यान जैत्यवन जावंक आसा क्रिस्ताक ताणें प्रकट करूंक आसा कितलोसो क्रिस्ताचो पाटलाव ताणें करूंक आसा तर भुरग्याच्या सगळ्या वाडावळीन आवय बापाय कुटुंबाची आमी सर्वांनी आमची जबाबदारी पाळोवंक आसा बऱ्या भलायकेंत हें भुरग्यां वाडच्याक समाजांत बरें नांव ताणें हाडच्याक आनी क्रिस्ताक ताणें प्रकट करच्याक कितें गरज आसा आमच्या पात्रण माये मुखांत आमी मागोवन घेवया गुरकाराम मागण्या भिती चलून व्हरता पाद्राबासांगी कुटुंबाची मागण्यांक सांगात येतात चक्र आमी उबे रावया कार्यांत देवाचो आदार आमच्या पात्रण माये मुखांत आमी मागोवन घेवच्याक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन गाव्यांक नवे ये गितामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्ती नामी असियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजायकी विचित माही माताची करतम का विजवीत पृथ्वी दिन वाजता ताची वडवी गाय प्रस्ना वाकंता ताची बळवण गाय गाव्या नवे ये गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्ती नामी असियामी आमच्या राया
मोगाचे न्हू आज आमच्या धाकटुल्या एडानान पवित्र स्नान घेतले आणि तो देवाचो भुरगो जाला. ह्या भुरग्याच्या जल्मा वरवीं आनी आज ताका मेळिल्ल्या पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या आवय बापायक आनी आमकां संतोश जाला. तुमकां समेस्तांक ह्या नांवी स्वागत मागता आनी ह्या मागण्या विधीन क्रियात्मक रितीन वांटो घेवंक उलो दिता. मोगाळा बापा, आज पवित्र स्नान घेतलेल्या एडानाक तुवें तुजो भुरगो आनी पवित्र सभेचो संत जावंक फावो केला. ह्या पासो तुका आमी दिन वाचता. ताच्या पवित्र स्नाना वरवीं लाभलेले दैवीक जिवीत ताच्या जिणेन पळाबरीत जावं आनी ताणें तुज्या मोगान सदांच जिवंक पवित्र आत्म्याची देणी तूं ताचेर वत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ता शुभ अर्था. जेजू स्नान घेता. तो व्हड जेजू जुवांव लागचे स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो. पूण जुवांवन ताका आडोवंक पळयलें. हांवें तुजे लागीं स्नान घेवचें आसता, तूं म्हजे लागीं येतय म्हणलें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता ते सकट आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव काबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर येताच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्यां बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळो हेम परी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचे उतर हे. नियाळ कुटुंबान भुरगें जल्मा तेन्ना ताच्या आवय बापायक सैरांक आनी शेजाऱ्यांक सर व्हरतो संतोश जाता. भुरग्याच्या देण्या मुखांत देव आपलो मोग काजारी जोड्यांक ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या पवित्र सभे दाखयता. भुरग्याचे देणे नासलेल्या अन्नाक येवकानाच्या पतीन देवा लागीं भुरग्याच्या देण्या पासून परतलें. देवान तिचे मागणें आयकलें. तिका एक चरको भुरगो सामुएल तशेंच एलिझाबेथीक जाकरीच्या पत्नीन उतर प्रायेर जुवांव जल्मलो आनी त्या भुरग्यान त्या कुटुंबाक संतोश हाडलो. जेजू जल्मल्ल्या बरी मोरयेक तिच्या पतीक जुजेक आनी गवळ्यांक संतोश जालो. जेजू वळखान 8वो दीस भरता आसतना ताका जेजू म्हूण नांव दिलें. आज पवित्र स्नान घेतलेलो देवाचो भुरगो जाला आनी पवित्र सभेचो संतोश जाला. देखून ह्या पवित्र सभेन उजवाड जावन परजळून दी. ह्या भुरग्याक देवान आवय बापायचे जतनेक दिला. देखून ताची आवय बापूय ताका बऱ्याचशे गुणांनी वाडोवंक आसा म्हणलें समजोन तशेंच ताची पदूर मदून ताच्या आवय बापूय ह्या दिशेन आदार दिवं. मोगाचे न्हू खंयसर दोग वा ते म्हजे नांवी सांगाता मेळटा थंयसर ताचे सवय हांव आसा म्हणल्यार सुमयांच्या उतरान पातयेवन जेजू मुखांत आमची प्रार्थना सर्गीच्या बापा मुखार उबारुया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतिल्ल्या एडन जोहानाक तुज्या गोपान सांबाळ. शेगून आनी ताका नेटय. तो वाडून येता आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. प्रितीवंत बापा, जशें तुजो पूत मोरया आनी सुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो, तशेंच पवित्र स्नान घेतलेलें हें बाळशें ताच्या आवय बापायचे जतने काल वाडो म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, एडान जोहानाच्या पोतोन मदनीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकवणे आनी देखी वरवीं तो एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. काकुळदरा बापा, भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विदेव जावन तुज्या पुता जेजू परी कुडीन तांणी जानवायन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा, आमचे मागणे आयक.
पवित्र स्नाना वरवीं देवाक बापा म्हणून उलो करचे बाग एडनाक आज पावस जाला ताच्या संगत आमी मेळया आनी समयान शिकयल्लें प्रार्थन आमचे बापा सर्व आमी सांगाता म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं सो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार समेच्या बुडव्यान मरी बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र मरी गर्भेस जाली नमान मरी कृपेन भरले समी तुजे संगता आश्रय तू सदैव आणि सदैव पावळ तुजे कुस्तेंजेस भगवंती मरी देवाची माये अमाप्या गाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या कळी आमेन आपले समेची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते सौ नमान मरी कृपेन भरले समी तुजे संगता आश्रय तू सदैव आणि सदैव पावळ तुजे कुस्तेंजेस भगवंती मरी देवाची माये अमाप्या गाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती देवाचे मे अमापसोद विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही पोहोचवच्या खातीर माग्या येसू मेया बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरी तुझ्या पदान क्रिस्तान मनशापून घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टांनी कुरसो वरवीं जेवण पण जेवणात आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या अंदस कमी होत पूण आमी मागता त्यात क्रिस्त आमच्या आत्म्यामरी पावत आमी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र दसादी दसोदा आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र दसादी दसोदा आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र दसादी दसोदा आणि सदा सर्वदा आमेन देवा गेल्या बुडव्या आमच्या रेखण्या सर्गीन देन म्हाका तलाय दबेन म्हजी मोज वडाय म्हाका आनी सांबाळ चलय आमे एक आमचे पा एक नामान बी दोनी कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्याच्या आत्म्या पसत बेटे आमचे बापा सर्गींच्या जना पयस जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक ती नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगाता आश्रय तुज देव आनी सदैव पावळ तुजे कुस्ती भगवंती मरिये देवाची माये आमा उपयोगाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र दसोदी दसोदा आनी सदा सर्वदा आमेन मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी फुल माता माये आमी तुजी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदर मागता अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदर मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी फुल माता माये आमी तुजी भुरगीं मोगाळ पुत्राक सोवे आमकां बरी आशिर्वाद आमकां भगवंत कृष्ण कृपेन आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव भुरग्याक पाळण्यान दवरच्या पयलें बेसांव दिवची रिवाज आसा देखून पयल्यान मुखार येता भुरग्याच्या पणसो आसा पणजे आसा देखून तुमी मुखार येयात पणतराक बेसांव दियात देव अब्राहमास इजाक असो जाकोब असो ते तिदोडे बेसांव ह्या भुरग्याच्या जिवितांत सदांच आसूं दी म्हूण आमचो उजवात उसोन दर्या ह्या भुरग्याचे दैवीक बेसांव आमी मागया आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुज्या फुडाराचेर आशिर्वाद घालूं आमेन आमी उबेच रावया एक मिनट असो वेळ भुरग्याक पाळण्यान दवरचे म्हणून भुरग्याची आवय बापाय कशें व्हरतात क्लिंटन आनी बिना देखून बाळाक बिना ताच्या मम्मीच्या हातीन दिता आनी आज पिल्यात भुरग्या पाळण्यान दवरचे हक्क पप्पाच्या कुटुंबां वेता जाल्ले वरवीं मेबलबाई बाळाक भुरग्याच्या पप्पाच्या मम्मीच्या हातीन दिता पिलो म्हण माय बाळाक घे पाळण्या लागीं आमी सांगत मेळया भुरग्याक पाळण्यांत दवरच्या चकडा पाळण्यांत दवरतना सांगची ती अपुरबायेची उतरां आसात कावळ्याचे आवकू गे बाळा सिरलेचें रूप तुमकां आसों पारव्या बरी सादो बळो आसा
सर्प बरी चतुर जा मुयेचें बोळ तुका मेळो मलगडेचें बेसांव घेवन ह्या बांबयेंत ताती कर म्हण सांगून आज्यो सांगात मेळोन बाळाक पडल्यांनी दैतना घट्ट ताळयांचो आवाज उठोवया भुरग्यां संतोशान पडल्यांत आमी नितावया. मोगाचेनो सर्गा संसार सोदणी आमचो समी जिवंत जेजू क्रिस्त सर्गा सोडून वेताना आमकां ताणें एक सुरें सोडूंक ना. पराक्रताक ताणें पाटयला ताच्या मिसावांत मुंदरवेच्या आमकां सांग्या दिवच्याक तसो पवित्रात्मो ह्या बाळाच्या जिवितांत ताच्या सगळ्या जिविताच्या वाडावळीन सांगात दिवच्याक मजत मागया सांगाता आमी गावया. पवित्रात्म्या ये देवो आनी फांकय सर्गीता उजवाडाचें तो जेंकी ये तो बापा दोबल्यांच्या ये तो दातार देण्याच्या ये तो दिव्या काळजाच्या बुजवणदारा बोबऱ्या आत्म्या दोलपतून सैर्या स्वादिकर्या विजेवा विशेवतो वावोरतेल्या सावळी वतान सुकतेल्या बुजवण करी रडतेल्या सर सांपन बोरये आत्में परिपूर्ण तुका पाते तेल्यांचे नामून शांतय काय इल्ले वायटाक पडनातले नातल्यार तुजो तीर आदार दोतन सक मेळले बीजय सकट सोकोले तांबय सकट ग बागय सकट गट जाल्ले शेक सकट तण जाल्ले वाटे पोरते आड गेल्ले लाभय तुज्या बावडत्या तुजेर आशेन पातेल्या पवित्र तुजीन साथ देणे लाभयशे गुणांचें पोट लाभयाम काम बोरे मोर पावय सुखासनांच्या दयकण बसका स्वीकार करची. ह्या भुरग्यांच्या जल्मा वरवीं आबाय बापाय व्हरतो संतोश जाला आनी आमचो देश मुखल्या देशांनी ह्या भुरग्यांचेर वंदवण आसा. तर बऱ्या भलायकेंत ह्या भुरग्यांनी व्हरच्याक बरें शिकप तांणी शिकच्याक समाजेन तांणी परचळच्याक आवय बापाय संगी समाजेन बरें नांव व्हरच्याक देव ह्या भुरग्यांक फावो करून दी. भुरग्यांक संगीताच्या वडिलांक उल्हास या घट्ट ताळयांचो आवाज एकपटेन दिवन भुरग्यांक आमी बरें मागया. येस आज ह्या बाळाक आमी पळण्यांत न्हिदायला पळण्यांत दवरला कितें आसूं भुरग्याच्या नांवान भुरग्याची आवय बापाय केक तरतना तांची वडिलां सांगात दितात. संतोश आमी पावया उल्हास या बरें मागया.
पाळण्यांत दवरल्या हे संतोषान जमलेल्या तुमकां समेस्तांक गोडशे वणच्याक स्वारीस केटरस. एडन जॉन ह्या नांवान भुरग्याक आमी आपोवंक संतोष पावता. नेणटें बाळ पाळण्यांत न्हिदलां आनी त्या बाळाक क्लिंटन आनी बिनाच्या हातीन देवाण दिलां. ह्या भुरग्याची जतनखाण घेवच्याक, भुरग्याक सांबाळच्याक, बऱ्याचशा गुणांनी ह्या भुरग्याक व्हड करच्याक आज आमी सकाळीं आयल्या भुरग्याच्या वडिलांक उल्हासोवच्याक, बरें मागच्याक, भुरग्याक बरेंच जावं दी म्हण आशोवच्याक आनी आमचे सगळीं आसच्या पाद्र्याबाग भुरग्याचो आसो म्हूण आमी वळखोवच्या बाप सायमन सोस हांकां जबाबदारी घरच्यांनी दिल्या. फादर तुमी येयचे, आमच्या संतोशान वांटेले जायचे, आमच्या सर्वांच्या तर्फेन 2 उतरां तुमी उलयचे, वळख सांगले. पाद्र्याब सांजच्या वाड्या असो वय भुरग्याच्या मम्मेच्या वाड्या असो आनी पेरवाय आमच्या वाड्यांत विकार जावन सेवा दिता. तांकां मागलां स्वता प्रगट करच्याक, साक्रमेत दिवच्याक आनी आज तांचे आजोरपण हांगासर आसचें खंडेसर आमकां व्हरतो संतोष पयल्यान घट्ट ताळयो पेटया. पाद्र्याक आमी उल्हास या आनी तत्व संतोशान फादर तुमकां मुखार आपयता आमचे तर्फेन. क्लिंटन आनी बिना तुमकां बापय जाल्ल्याचो आवय जाल्ल्याचो व्हरतो शुभाशय सुरवेरस हांव तुमकां पाठयतां. तुमचे कडेन सवाल एक. एडन जॉन हें नांव म्हाका बारी अपुरबाय बगलें. कोणें नांव एक सुचीत केल्लें म्हण एक समजूं येत की कित्याक म्हळ्यार एडन जॉन म्हाका एक हें नांव एक 18 वर्सां पयलें म्हज्या एकल्या डॉक्टर फ्रेंडाचें भुरग्याचें नांव आज तो MBBS शिकतेत आसा. देखून म्हाका अशें बगलें हो भुरगो वाडोवन येता आसतना एक बळवंत भुरगो तशें वाडोवन येतलो आनी बारीक फामाद जावंक पावतलो अशें म्हज्या मतीक आयलें. देखून कोणें नांव धरलें म्हण एक विचारूंक जाय आसलें म्हाका. कोणें नांव तुमीच सांगाता प्लॅन कर. ओके. आनी बरें आसा नांव एडन जॉन. तुमकां कशें जागलें बगलें तें नांव एक स्पेशल नांव तशें बगलें. ताका स्पेशल मिनींगय आसा म्हण तशें म्हाका भोगतेत आसा. एडन म्हळ्यार त्या नांवाचें नांव लिटल फायर म्हण. लिटल फायर ऑर फायरी काले म्हण सांगयेत फायर नॉट इन ए नेगेटीव वे, पॉजिटीव वे. उजवाड म्हण तशें आमी एक तशें चिंतयेत कोणना. हो भुरगो एक व्हरतो उजवाड हाडून येवचो, उजवाड जावचो तसलो भुरगो जातलो अशें आशेवन बुवा पुरबायचें नांव ह्या भुरग्याक तुमी दिलां. आजकाल ही नांवां म्हाका हें नांव बरें लागलें. आजकालची थोडीं नांवां ती समजूंकच बारीक कस जातात. बापायचें पयलें नांव, आवयचें पयलें नांवाचो पयलो शब्द अशें विंचून नांव दवरचें आसात. पर एकलेडे भुरग्याक कितें नांव दवरतात विचारल्याक बोजा म्हूण कोणें सांगलें. बापायचें नांव बस्त्यांव आनी आवयचें नांव जॅनेट अशें बोजा शॉर्ट फॉर्म तसलें एक नांव. आनी एक म्हजो हिंदुवाचो फ्रेंड तुज्या भुरग्याक कालें नांव दिल्लें म्हूण विचारल्याक रामपा म्हणालो. बापायचें नांव रंजीत आनी आवयचें नांव पल्लवी. रंजीत अपुरबायचें नांव, पल्लवी ह्या भुरग्याक कालें असलें गती गटाचें नांव दवरलां गुतना. हय आज हें नांव भोव सोबीत तशें बगता. अपुरबायचें तें नांव तशें बगता. एवरी चायल्ड दॅट इज बॉर्न इन दीस वर्ल्ड ब्रिंग्स द गुड न्यूज दॅट गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. मस्त पटी तुमी आयकलां आसतलें. हर एक भुरगें ह्या संवसारांत जल्मोवचें देव ह्या संवसाराचो व्हरतो मोग करता म्हणलें एक संदेश हाडून येता. देखून क्लिंटन आनी बिना तुमच्या लग्न जिविताचें हें पयलें फळ देवान तुमकां दिल्लें हें व्हरतें देणें जावन तुमी स्विकार करता आसतना देव तुमचो ह्या मुखांत्र तुमच्या कुटुंबा जिविताचो व्हरतो मोग करता म्हूण ताणें ह्या फळा मुखांत्र कळीत केलां. हांव तुमकां अभिनंदन पाठयता आसतना बिनाच्या पप्पा मम्मीक
बेर्नार्डो तशेंच सेलेस्टिनोनी तुमकांय अभिनंदन. तशेंच क्लिंटनाच्या पप्पा मम्मीक लुईसाम आनी फिलोमिना बाय तुमकांय अभिनंदन. तशेंच पणजो आनी पणजी बरो शब्द आतांच्या भुरग्यांक गोत आसा की ना गे तो शब्द पणजो आनी पणजी तुमी जाल्ल्या की तुमकांय अभिनंदन. आनी कुटुंबादारा तुमी आज ह्या संतोशांत वांटेली जाल्यांत तुमकां आयच्या दिसाचे परत शुभाशय हांव पाठयतां. ह्या भुरग्याक कशें ल्हान व्हड करीत जाय तें मिसांव कितें आसा तुमकां दिलां. हांवें सांगची गरज ना कित्याक म्हळ्यार तुमकां शिकप आसा. तुमी शिकप जोडलां आनी तुमी जाणा आसात कितें म्हणलें. एक विल्पेरे बिंबसाचें एक पद आमी ल्हानपणार आयकल्लें तसलें तुमी जायत्यांनी तें आयकलां आसतलें. आमोरीची गांठ जाताना आदी कुर्सा करू काडटली जणा वडिलाचें बेसांव घेताना संतोशान फुलतली मना. आतां आमोरी ती आयकोंक मेळना आतांच्या पोरांक बाबा नामान मोरी सारकी कळना. बदल्ला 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 संवसार. हांव चिंता तुमकां नामान मोरी सारकी कळीत आसा आनी हो बदलल्ल्या संवसारांत तुमी भुरग्याक लौकीक शिकपा सोंगी तुमी दैवीक शिकप कितें आसा खंडीत दिवंक शकतल्यात. कशें भुरगो जेजू वाडोवन येता आसतना आवय बापाय खाल जावन विधेय जावन देव बिरांतेन वाडोवन आयलो तशेंच हो भुरगो एडन जॉन वाडोवन येता आसतना देव बिरांतेन जाणवयेन वाडोवन येवन दी आवय बापायक खाल जावन विधेय जावन वाडोवन येवन दी म्हणून आमी सगळां आज विशेश रितीन आशेतांव. स्नानीक जुवांच्या जल्माच्या वेळार सगळ्यांनी शेजाऱ्यांनी सगळ्यांनी उद्गार केलो काही कोणाक गोत्त आसा की स्नानीक जुवांव जल्मल्ल्या वेळार शेजारच्यांनी पुरा ताच्या विशयांत एक बरी खबर गाजयली कली म्हणून गोत्त आसा की हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावतलो कोण ना म्हणून. आनी हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावतलो आमकां कोणाकय कळीत ना. पूण हो भुरगो खंडीत जावन देवाच्या मोगांत वाडोवन येतलो. ताच्या नांवांत आशिल्ले बरी हो भुरगो उजवाड जावंक पावतलो आनी हो भुरगो सदांच सगळ्यांक मोगासो जावन कुटुंबांक समाजीक अलंकार जावन तो वर्त रितीन परजोडूंक शकतलो हें आमी आशेतांव आनी हेंच आमचें मागणें. परत आज आमी एडन जॉनाक बरें मागतांव. सांगातच तुमकां आवयपणाचें बापयपणाचें वर्तें मिसांव तुमकां मेळ्ळां आनी भुरग्याक फकत वस्तू थंय संवसारी वस्तूचो मोग मात्र न्ही ह्या भुरग्याक सदांच दैवीक मोगांत वाडोवन येवंक बऱ्या संस्कारांत हे भुरगे वाडोवन येवंक आनी सगळ्यांक एकामेका वळखोवचें तसलें बरें भुरगें जावंक एक प्रेरण दिवंक तुमकां तुमचें आवयपण बापायपण तुमकां आदार जावं दी म्हणून आज हांव आशेतां सगळ्यांच्या नांवी हांव आशेतां बरें मागतां. भुरग्याच्या जिवितांत सर बरें मागतां. सर भुरग्याक दैवीक बेसांव आशिर्वादा कितें आज आमी ह्या पवित्र स्नानांत आशिल्ले हांव तें भुरगें मुख वाडोवन येता आसतना ताच्या जिविताच्या हर एका मेटांनी विशेश बेसांव आशिर्वादा ताचेर देवून येवन दी म्हणून आमचें हर एकट्याचें मागणें. परत तुमकां सगळ्यांक बरें मागतां आनी भुरग्याच्या जिवितांत सर बेसांव आशिवून तुमकांय हांव परत अभिनंदन पाठयतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. फादर सैमन तुमकां भोव अपुरबायेच्या विस्तार उतरांनी भुरग्याच्या वडिलांक उल्हासिल्ल्याक आनी सबित एक पद आमी गायलें खंडीत जावन आमकां खुशी जाली आयकून. एक फावटी आमी पाद्रबाक घट्ट दोन ताळयो दिवया. बरें पद गावन कार्याची सोबाय तांणी चडयल्या. देव बरें करूं. 3 खेळ आसात केवल मनोरंजना खातीर मात्र. पयल्यान सिंपल गेम आमकां क्रिस्तांवांक लागू जाल्लो. फाद्रबाक गेमांत वांटेल जावयेत जर्ज मात तुमींत सिंपल. ओके. आज एडन जॉन बाळाक पवित्रान दिलें. कितले दीस जाले जल्मोवन कांय खबर आसा? मेच्या 20 तारीखेर जून सगळो म्हयनो
30 प्लस कितले 47 घे 48 घे कितें आसा हय तुमी कशें लायक करतात 20 मिनटान 20 लाखाक येता 20 21 22 23 24 म्हणा 8 प्लस 38 प्लस 7 हय जेजूक पविस्तान दिल्लें पेस्त जेजूक पविस्तान दिल्लें पेस्त आमच्या इगर्ज मातयेंत खंयच्या तारीखेर आमी तें संभ्रमता येस जेजूक जल्मल्लो पेस्त न्हय पविस्तान दिल्लें पेस्त जेजू पविस्तान घेता फेब्रुवारी 2 एनीबडी दुसरी जून 24 जेजूक पविस्तान दिल्लें पेस्त स्थानीक जो हांव जल्मल्लें न्हय आनी कोणी जनवरी 6 मार्च 25 मोरयेक बडवे आनी इस्बे हाडिल्लें पेस्त तें पळया आमी क्रिस्तांवां आमी क्रिस्ताचे पटला वतना कितें तरी आमकां कळिता सागी इल्लें समजोवया आबा कडेन व्हडलें मागीर कांय तरी आमी थोडे व्हड उलयना खंय उलयल्यार रॉंग आन्सर जाल्यार कांय तरी कमेंट करतात पूण एक बेसारें आसा उणेपण दोसता ओके जवाब करेक्ट आसा फेब्रुवारीची 2 फेब्रुवारीच्या 2 तारीखेर जेजू पविस्तान घेतलें पेस्त आमची इगर्ज आचरण करता आमच्या घरांनी कॅलेंडर आसा कॅथोलीक पंचांग वसा पळया वही म्हणून परकिया आसा थंयसर जेजूचें पविस्तान घेवचें पेस्त म्हणून थंयसर कांसिल्लें आसा बाये तुजें नांव जॉयलीनाक शाबास कितें आसो दुसरो गेम आसा तांकां देवान दिल्लें बाळ आज आमी पाळण्यांत दवरलें एडन जॉन ओके तर क्लिंटन आनी बिनाक तांच्या काजाराच्या दिसा तावन कितल्या दिसांनी देवान तांकां तें फोग केल्लें डेज मंथ न्ही काउंट करा हांव मायकान घेवन येता हांगा येचें म्हणना मायकार तुमच्या लागीं येता 871 ओके मोबायल आसा आमकां खंयचेय नाका म्हणून सांगल्यार खाय मेळना 870 आनी कोणी उलयवचे आसल्यार नाही एक असं नासो न्ही 1 वर्स चुकला 1 वर्स चुकला हांगा 1 वर्सा तरणाटी जाली ती सेकंड राउंडांत आनी एक राउंडाक क्वॉलिफाय ओके 2 ताळयो दियो दोगी आसात ओके इल्ले मुखार आतां मुखार येयचे येस पयले तकलेंत आमी सेकंड तकलेंत पप्पा आनी मम्मी तिसऱ्या तकलेक आब आनी व्हडली माय चवथ्या तकलेक पणजो आनी पणजी पंचवे तकलेक कितें म्हणटात पंचवे तकली गुर्तुना आन्सर मेळ्ळें पिज्जी पिज्जी पिझ्झो आनी पिज्जी काही सिग्नल मेळ्ळें गे काही ना ओके पणजो ताच्या उपरांत पिझ्झो पिज्जी ओके कांग्रेट्स थँक्यू बरो कॉम्पिटिशन दिल्याक म्हाका छेणो आमी इतलेंच म्हणचें कोंकणी आज आळवून येता संबंद आमी घरांत उरया एटलिस्ट आमची भुरगीं इंग्लीश मिडियमाक गेल्या रे कुटुंबाचो संबंद आमी कोंकणींत तांकां शिकया नांतर कोणी एकलो अंकल म्हणटाना आमी अंकल मेळचे संबंद कितें म्हणून आमी ओगडायचे देखून तसलो काळ येणार जावं दी देखून भुरग्यांक आमच्या संबंदांत ओट करच्याक आमी प्रयत्न करया ओके मेक ए सर्कल पास्ट मेक ए सर्कल एक सर्कल करा विक्की ओके इतलींच जाणां आसात माईक तुमच्या हाती माईक तुमच्या हाती म्युजीक प्ले जाता म्युजीक ऑफ जातना माईक कोणाच्या हाती आसा ताका क्वेश्चनाचे आन्सर ते कोणाक लागू जाता तो आउट सिंपल ट्रायल जाय गे
ट्रायल जाय ओके माईक दिताना हे शॉक मारले वरी करता खान घे माईक खान घे पास कर तू आउट नाही उडास तर तू आउट नाही ताणे माईक सोडून की तुमकां मोण्याचे ना ओके सिंपल क्वेश्चन तुझो फेवरेट कलर खंयचो ओके स्पेलिंग सांग कोण आउट पळय ओ आर ए एन जी ई कोण आउट हां ते आउट तशें गेम ट्विस्ट कान घेता कळ्ळें तुम्ही सांगिल्ले आन्सरांत कोणाक तें लागू जाता तो आउट आतां ताणें व्हरून सांगलें ना स्पेलिंगान तें आउट ओके ओके सर्कल व्हडलें करा सर्कल इल्लें व्हडलें करा ओके मायकान घे उलय मायका तुजें नांव सियोना स्पेलिंग सांग यस यस ई गी ई ओ एन ए समाने फिफ्थ वन कोण 1 2 3 4 ओके ताळयो बेडी अंताने आउट जाताना खुशी थँक्यू हां काण घे गुड कितली जाणां आसात टोटल मेंबर्स कोण पर आसात घरा कोण पर आसात घरा फाइव ओय कोण परा तू माय बाप्पू मावशी 6 जाणां आब 7 जाणां समणे 7 मेंबर्स ओके 1 अळे डिसिजन ताणी घेवन जालें इजी जाता गेम कशी जाता म्युजीक तू गाणं घेताय गुड नाव घालें लिओन जोशवा तुझो बर्थडे खंयच्या म्हयन्यांत जुलय कोण आउट पळय अळे लाख रसूर केलें ते कोण आउट तो आउट कन्फ्युजन ना आन्सर क्लियर जुलय 7 जून 6 जुलय न्हय वय जुलय करेक्ट न्हय समा ओके ओके सियोना वन्स अगेन तुका खंयचो कलर लायक ना खंयचो कलर तूं हेट करताय टेल मी ओके which color you खंयचो कलर कलर सांग कलर BLAC अरे ब्लॅक पॅन्ट घाललें ताका जायना गे ओके वन्स अगेन म्युजीक आं तूं गाणं घे टेल मी एक अल्फाबेट खंयचे जाता नाका खंयचे मिडल वन इंग्लीश लेटर B C D E F H E ओके ओके तुका आन्सर दुसरें विचारता ओके भुरग्याची डॅडी मम्मी आसात ह्या भुरग्याचो बर्थ डेट मंथ नाका डेट 6 ओके 1 2 3 4 5 म्युजीक मम्मी आपयता हे जगे ओके गुड तुझें नाव काय जालें मायकार सांग घट्ट सांग घट्ट सांग डेलिशा मेलिशा MELISHA
SHEA. 7th one. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Go now to. Sian. Okay. Paisra. Okay. Tell me 1 month. एक महीनो सांग. तका सांगू नका गे. नोव्हेंबर तंतने. कोण आउट? आउट. ते आउट ने. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Yes. Daddy apaita age day. Daddy apaita. Asone. Okay. Tell me one number in between 1 to 25. 15. Count kar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay. Wait. Mic can get. Turn जाऊन टाका दी. Turn कर पहिला. Turn जाऊन टाका दी. Low जगृत. तुई. Turn around. Yes. Mic असल्या प्राइस ना. Mic आणि तने ओसियता. काय करूंक जायना. Okay. Now. मारिसा की नाम मेळ्ळा. खुशी पावल्या. केट्ट ताळयो बेट्या. ओ गेम भुरग्यांक खुशी जाता. कोण खेदळा खंय आवड जाता कोण नाही कळना. दोन थाळयो दिव्यांगे विजेतांक आमी उल्हासया. देव बरें करो. कार्याचो अकरेचो वांटो आसा. भुरग्याक बेसांव दिवन सांगाता जेवण स्विकार करचो. तर जेवणा पयलें देवाचो आशिर्वाद ह्या जेवणाचेर आमी मागच्याक आयते जावया. फादर परत एक पटी म्हाका आपयता. ह्या जेवणाचेर एक मोठवें मागणें तुमी सोलोन व्हरच्याक. प्रार्थया. मोगळ सर्गींचे बापा आयच्या ह्या वर्ता दिसा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. पवित्र स्नानांत एडन जॉनांक तुवें तुजो भुरगो जावन विशेष रितीन त्या लायलाय मागलाय. आनी आज क्लिंटन आनी बेना तांच्या आवयपण आनी बापायपणाच्या त्या संभ्रमांत आमकां तांणी वांटेले केलां आसता. हांगासर मांडून हाडल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमचो मदलो भाव बांदवपण एकवट तूं सडोवंक आदार दी. आनी अशें जेवण सेवल्ले वरवीं आमी सदांच एकामेका खातीर वावरूंक सेवेंत वांटेले जावं तूं आमकां प्रेरण दी. एका घडयेचें जेवण मेळानांतल्या भुरग्यां पासून आनी हेरां पासून आमी मागता. तांचे तें तूं काकूळदार जा. तांकां तूं दादोशी कर. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. देखून बसात. बेसांव दिवंक पयल्यान मालगड्यांक आपयता. जितना तुका दिखताना तुझ्या डोळ्यांनी चिन्ह सांगता ती उजवाडाची किरणा. त्या किरणांनी जीवित आमचे सोभयलाय मुझ्या मुन्ना. जितना तुका दिखताना तुझ्या डोळ्यांनी चिन्ह सांगता ती उजवाडाची किरणा. त्या किरणांनी जीवित आमचे सोबयलाय मुझ्या मुन्ना. चिन्ना चिन्नू मुझ्या चिन्ना. चिन्ना चिन्नू मुझ्या चिन्ना.
हसताना तू रडताना संदेश देतात तुझी नयना तुझी ती नेतुली भावना माका दादोशी करता चिन्ना चिन्ना चिन्नू मुझा चिन्ना चिन्ना चिन्नू मुझा चिन्ना तू हसताना तू रडताना संदेश देता तुझी नयना तुझी ती नेतुली भावना माका दादोशी करता चिन्ना धाकटुलो मुन्ना तू चिन्नू सर्वांक मोगासो नवो सूर्यो तू आमच्या घरासो तोंडार तुझ्या सुंदर हासो चिन्नू तो सदांच आसो पिली सुकणी गेली गोटेरा चंद्रेम तिळताली ती आलो रे अलका निते मुझा भळका राचली रे बोंती चिली पिली सुकणी गेली गोटेरा चंद्रेम तिळताली ती विरात पाकी त्या पिली सुकणी गेली गोटेरा चंद्रेम तिळताली
no April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. I just